योकार हा समृद्धा खणगावकर, सुरेख पळेचे हेडलाईन्स। कोरगावात 2 वर्षाच्या भुरग्याच्या अपहरणाचो यत्न, आज्यान आणि शेजाऱ्यांनी वाचयलो नातवाक। आता घरांनी घुसपाक लागल्या किडनॅपर, लोकांनी कशे जगप, पेडणेकारांनी उक्तायल्या खंत। शेवटाक कुट्टरी पुलिसांक करची पडली FIR नोंद, जयंत प्रभून बरोवन दवरिल्लो सुसायड नोट। पुलिसांनी हाडलो मानसिक दबाव, देखून केली आत्महत्या। लेडी PSI आणि 4 कॉन्स्टेबला आड नोंद जाली FIR। शेनवारा पावसाची कही खुशी कही गम, हवामान खात्याचो येल्लो अलर्ट, बाळगास सादुरताय, IMDचो लोकांक सल्लो। आणि आता आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान। शुक्रार रातीकडेन सुकळवाडो कोरगांवां घरात आशिल्ल्या 2 वर्षाच्या भुरग्याचे अपहरण करपाचो यत्न जालो। आज्याचे आनी थळाव्या लोकांचे शिटूकसाणीक लागून हे संकश्ट टाळ्ळे। आता घरातल्या भुरग्यांक उखलपाक लागल्यात। सामान्य लोकांनी शिटूक रावप तरी कशे? फुर्योज जाल्ल्या लोकांक प्रस्न सतायता। ही घडणूक शुक्रारा सुकळवाडो कोरगांवां घडली। एका मनशान घरांत घुसून घरातल्या भुरग्याक धरलो आणि किडनॅप करपाचो यत्न केलो। 2 वर्सां पिरायेच्या भुरग्याच्या आज्यान ताका आडावपाक बरीच खटपट केली। शेजाऱ्यांकय जागयले। किडनॅपराक थळाव्यांनी धरलो। ताच्या वांगड्यान 2 व्हिलरी वयल्यान फुज्ज्यो काडल्यो। धरिल्ल्या मनशाक लोकांनी पुलिसांच्या सुवाधीन केलो। अरे बाबा, भितर घरान कोण तरी इलो, हेल्मेट घालूनच इलो आणि मी घरान खुशी आसलो आणि हाका घेऊन तेचो आजो थंय बसलो म्हणटकच तो ऍपल खाता जो कोणी इलो न्हू हेल्मेट घालून ताका मुखार घेऊन गेलो आणि त्या बरोबर आणि मी हयसर आड्डी मारले न्हू, तितक्यान त्या वेळार रोहितान आनी ते धांवान येले। लोकल सगळ्यांनी तेका धरले। बाबू होत न्हू? कितल्या वर्साचो बाबू? 2 वर्साचो 12 तारखेक। ओके। कितल्यांक सुमार ही घटना घडल्या? तरी 7:30 पावणे 8 उठले। होय न्हू? पावणे 8 जाली। ते काहीतरी भाड्याचे घर तुम्ही विचार? त्याच्याकडे सूर्य असली खता, सूर्य असली म्हणतो। ओके। पण पिन त्याच्या घरान कसो इलो काय म्हणतो? आई तुमचं नाव कशें पूर्ण? माझा चंद्रकांत वेंगुर्लेकर। एक वरास 11 महिने झाले। नाव कितेचे? दक्षित वेंगुर्लेकर। कशें प्रकरण कितें हा? तो आम तेका ऍपल कापून दिलो बारीक पीस करून, तो सोप्यार पासून खातालो आणि ते मोबाईल दिल्लो तेका। तो मातसो गेम ह्या बघता, तो मोबायलाचे पिक्चर आणि तो खाता उमेदीन। आणि सायडीकच मी अशी झाडी सारून मारी, झाडू असली माझ्या हाती। कोण एकटो इलो रस्त्या वयरसून, काय खबर ना म्हाका, दार आमचे ओपन आसले। इलो तेका उखल्लो, तोंड कडेन धरले, पोटा कडेन धरलो आणि चलत रावलो हेल्मेट घालून रेनकोटा सकट। मी फाटल्यान सारण घेवन धांवते जाल्यार हो गेटी कडेन पावलो। गेटी कडेन फुडें पावतकच तिचे 2-3 सारणीचे मुगडे मारले। मुगडे मारतकच त्या भुरग्याक काडून सायडीक दवरल्यान तेणे आणि त्या भुरग्या मी उखलून रावले, आरडत रावलो, अरे धरा रे तेका म्हणा। तो पुढे गेलो आणि कोण तो दुसरो त्याचो वांगडी आसलो, गाडयेर बसता कोणी तरी पब्लिकान ताका असो ओडलो आणि तो एकटो मेळ्ळो आणि तो दुसरो रायडर पळालो। ही गोयची गाडी की भायली? गाडी एक नंबर प्लेट नसली आणि बघली मी नंबर प्लेट गोयकार असले की भायले? काय माझ्या बोला माझ्या सांग शका नाही न्हू। त्यापणात आम्ही किस्तू आणि सालू ही 2 नांवां आमी आयकताले त्या वेळाचेर। गोंयभर तेंचो भंय सुद्दां दाखयताले। आजता हे किस्तू आणि सालू म्हाका दिसाच्या दिसा आमकां पळोवपाक मेळटात गोंयांत। त्याचो कोरगांव सारक्या गांवांत येवन जेन्ना हे अशें जेन्ना कृत्य घडटा तेन्ना खरेंच म्हाका दिसता हेच्या पेक्षा आनी दुसरें आमकां काळिमो लावपा सारकें आनी कृत्य ना। आतां तो आजयान ज्या पद्दतीन सांगला, तो सतर्क आसलो, तेणें झडप घालून तेचेर धरून आरडाओरड केल्यामुळे ते थंयसरले शेजारी येयले आनी ताका सोडून घेतला। जर आजो थंय नासलो जाल्यार भुरगो तो हांगरूय आसचो नासलो आनी ते हांगर आमकां सांपडचे नासले। ही आमची परिस्थिती आसा आणि अशा वेळाचेर असे जागरूक नागरीक असल्यामुळेच असली हे कृत्यांक आमी आडो घालूं शकतात। परत एकदा हांव सगळ्यांक मेसेज दिता की ज्या पद्दतीन आमी हांगासर जांकां फ्रिडम दिला गोंयांत येवपाचें आनी कितेंय करून वचपाचें म्हणून, ते बंद जावपाक जाय आणि हे बंद खंयसून जातलें आमी कायदो हातीन घेवंक शकना। आतां तो तेंच्या कस्टडीन पावलो। आता ते कितें इन्व्हेस्टिगेशन, पुलीस कितें इन्व्हेस्टिगेशन करतले तेचेर आमकां समाधान व्यक्त करचें पडटलें। प्रत्येक वेळाचेर मनीस रस्त्यार येवंक शकना आणि कसल्या कारणांक म्हणा यो हेचे सारकी म्हाका दिसता मोठी दुर्घटना ना। आयज म्हाका सांगपाचें, एका पुलीस कॉन्स्टेबलाच्या घरान येवन एका भुरग्याक उखलतात जाल्यार सादे जे लोक आहा तेंची कितें, हांव ऑनरेबल आमचो CMाक सांगूंक सोदता
हेचेर सारकी तेचे कडेन सारकी स्ट्रिक्ट हें लाय तेका आनी आमकां PIनूय सांगलां की आपूण जाता तितकी कलमां लावन तेका सगळें हें करता नाल्यार आमी 4 दिसांनी हयसर आमकां येवचें पडटलें. आयज एका पुलीस कॉन्स्टेबलाच्या चेड्याक करता जाल्यार फाल्यां गोरगरिबाचें कितें चल्लां हे गोंयांत आं तेका लागून हांव CMाक डायरेक्ट सांगूंक सोदता की हेचेर सारकी फूल एक्शन जावंक जाय. आमकां हय रस्त्यार उतरपाची CMान हें करपाची न्हू. आमकां CMचेरय विश्वास आहा, PIचेर विश्वास. DSPकय फोन मारला हांवें. DSPनूय सांगलां की जाता तितके आमी तेचेर हे घालता. आमी लोकांनी तेका मारूंक ना. डायरेक्ट पुलिशेक फोन केला आनी पुलिशेच्या हातीन दिला. नाल्यार तेका म्हाज्या हिशोबान तेका चोपोवंक जाय आसलो आमी. पूण आमी आमचो कायदो हातीन घेवंक ना. गोवा 365 खातीर समृता खणगांवकर, संदीप कामुलकर आणि ओमकार देशप्रभू. दक्षिणेचे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आता टर्शरी हॉस्पिटल जातले. भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन सांगले. ते बाबतीत मुख्यमंत्र्याकडेनय उलयतलो अशेंय ताणें पत्रकार परिशदेत सांगले. फुडल्या 15 दिसात दक्षिण गोंय जिल्लो हॉस्पिटलाक आपल्या ट्रस्टांतल्यान 2 अँब्युलन्सी भेट दितले. भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन मिडियाक म्हायती दिली. दक्षिण गोंयचे हॉस्पिटल आता फकत जिल्लो हॉस्पिटल उरपाचें ना. सगळे तरेच्यो मुळाव्यो सुविधांनी सुसज्ज अशें हें हॉस्पिटल जावपाचें आसा. मिडियान दाखोवन दिल्ल्या सगळ्या गजालींची दखल घेतल्या. आमचेय ह्या हॉस्पिटलाचेर बारीक लक्ष आसा, राणेन सांगले. आयकात. साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलचे सदानंद शेठ तानावडे, माननीय सदानंद शेठ तानावडे जे राज्यसभेचे खासदार आहा, त्यांनी ऑलरेडी 2 अँब्युलन्सीस आमकां साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाक आमचेकडे काल न्हू 4-5 दीस पयलीं रेप्रेझेंटेशन ऑलरेडी आयिल्लें आसा. पेपरान कोणाचे तरी एक मनशाचें रेप्रेझेंटेशन दिल्लें आसा. आमचे कडेन रेप्रेझेंटेशन ऑलरेडी पावल्लें आसा. रेप्रेझेंटेशन जे पावलां साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाची ऑलरेडी ICU आमी चालू केली. इंटरव्हेन्शनिस्ट ऑन बोर्ड घेवपाचो आमचो प्रयत्न चालू आहा. CCTV इन्क्रीज करपाक, SDAच्यान आनी स्टाफ दिवपाक, PRO तांकां आनीक जाय, सिक्युरिटी पर्सनल, डिझास्टर रिस्पॉन्स ऑफिसर, मेडिकल ऑफिसर आनी वाडोवपाची गरज आहा. आमी मेडिकल ऑफिसराची ऑलरेडी फायल मूव केल्ली आसा कित्याक इंटर्न आमकां गावना आता. नवे NMCचे गायडलायन प्रमाणे आमी इंटर्न पोस्ट करताले, ते इंटर्न पोस्ट करपाचे बंद जाल्या. ते इंटर्न पोस्ट करपाक आमचो बजेट आशिल्लो, तेजे अगेन्स्ट आमी फायनान्स डिपार्टमेंटाक बरयला आनी मुख्यमंत्री कडेन नजरेक हाडून दिल्या की आमकां मेडिकल त्या जागेर त्याच सॅलरीन एडिशनल मेडिकल ऑफिसर पैशी घेवपाक तेमी दिवची म्हणून आमी मागीर ते तांकां योग्य तरेन आमी पोस्ट करूं शकता. मेन म्हणजे कितें जाला की हे सगळे गोष्टी हे डिझास्टर मॅनेजमेंट आनी एक रिलेशनशीप ऑफिसर डॉक्टराकूच नेमचे पडटले की जे कितें थंय चल्लां. पूण आमचें लक्ष आसा की आमी साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल तुमकां हांवें आश्वासन दिल्लें आसा की सेंटर ऑफ एक्सलन्स आमी करतलेच. आमी गोवा मेडिकल कॉलेजान फायनान्सान आमचे 2 फायली आसा. एक म्हणजे निशीत शाक ऑन बोर्ड घेवपाक आनी अमित मायटिवाक जे मुख्यमंत्रीन ऑलरेडी मान्यता दिल्ली आसा थ्रू द कॅबिनेट, ह्यो गोष्टी आमकां सेंटर ऑफ एक्सलन्सच्या माध्यमांतल्यान मार्गार लावंक जाय. साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाचे हांव स्वता गोवा डेव्हलपमेंट ट्रस्ट म्हणजे स्वताच्या ट्रस्टांतल्यान हांवें 2 अँब्युलन्स डोनेट करपाचे ठरयल्ले आसा. एडवान्स लायफ सेव्हिंग सिस्टम्स. तेज्या भायर आयज एक अँब्युलन्स आमी डेप्यूट करता इन द साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल. तेज्या भायर सदानंद शेठ तानावडेन म्हाका आयज सकाळी फोन करून 2 दीस पयले फोन करून सांगला की आपल्याक राज्यसभा फंडांतल्यान खासदाराच्या फंडांतल्यान आपूण 2 अँब्युलन्सीस एडिशनल थंय दिता. म्हणजे एक 6 अँब्युलन्साची फ्लीट की साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल कॅनॉट बिकम ओनली अ डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल, इट हॅज टू बी अ सेकंड टर्शरी हॉस्पिटल ऑफ द स्टेट ऑफ गोवा and we are going to declare it as a tertiary hospital. I am the health minister of the state of Goa. Whatever I talk from my mouth or tell the media, it is my responsibility to get it done from my chief minister and get these things approved. It is necessary that this hospital cannot be declared as a South Goa district hospital. It is no longer district hospital. It has to be a tertiary hospital for the people of South Goa. काणकोणच्या पोतापासून सांगे केपें सगळे लोक थंय येतात. 650 सुमार लोकांची OPD दिसाक जाता. म्हणजे तुम्ही विचार करा की 650 लोकांची OPD जाता म्हणजे त्या 1300 ऑन पार विथ गोवा मेडिकल कॉलेज जे मातशे कमी आसतले पण ऑनलायन थंय OPD जाता. त्या लोकांक सेवा दिवंक जाय. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिक्स आनी सानिका नागवेकार. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळय फुडल्यो खबरो. अजून मेरेन कलकत्ता जाल्ल्या बलात्कार आनी खून प्रकरणात कांयच ॲक्शन घेतिल्ली दिश्टी पडना. राजकीय पातळीचेर हो मुद्दो गाजयतात पूण मनीसपणान न्याय दिवपाक सोदिनात. तृणमूल काँग्रेसीच्या पत्रकार परिशदेत राजन डिमेलोन कलकत्ता सरकाराचेर उतरांचो फारपेट केलो.
to congratulate Dr. Mukul Sagma, our leader in Meghalaya, who has been yesterday appointed officially as the opposition leader in the Meghalaya Assembly. Now, we must remember that in the last elections we had won 5 seats. Congress also had one. And BJP tried everything to break us. But आमचो एकटोय तृणमूल काँग्रेसचो MLA हालोवंक ना. काँग्रेसचे फुटले आनी गेले. So yesterday, 5 and 1 Congress MLA ji Ullo, who was the opposition leader, तो Ullo बाबडा ताका उठलो. He supported us and therefore became 110, 6 MLAs जाले, and we have been. Now, what is this message? That Trinamool Congress is come to stay. We are going to fight the BJP wherever they are. And I think all parties should understand their strength everywhere. We have shown it in Bengal. Those who tried to act smart with us, we have fought it out and we took on the BJP head on. We are here to stay. We will do everything. We will do sacrifices and compromises, but reasonable political sacrifices and compromise within the limits to see that BJP is put out. And all parties should open their eyes, not just say, आम्ही बरें केलें, तें केलें. हांवेन रावन कांय फायदो ना. ग्राउंड लेवल अशी आसा, सगळे एक जाले शिवाय BJPक धांवडो जावचें ना. आनी तेका लागून आमकां कितें पॉलिटिकल जितलें सॅक्रिफायस करूंक रिजनेबल आय एम से, वी विल डू इट. That what has happened is condemnable. It's horrific. You see, it is a situation which no human being can accept. But the problem is, by taking a press conference, the matter would have got solved? No. We are not prepared to allow the fire to burn. Emotions took place. Then the matter went to the High Court. It happened on 9th. On 13th, the Calcutta government asked permission from the High Court. Give us time till Sunday, 16th or 17th. We'll crack the whole case up. They said, no, give it to the CBI. The day it was given to the CBI, the West Bengal government's hands have been tied. They are looking after it. And moreover, the Supreme Court, headed by the Chief Justice, is monitoring it. So the question what we are trying to make is today, from the 14th, where the CBI has taken it, till today, 14 days have passed. Nothing in the investigation has been changed. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, गौतमी गांवकार आनी संगीता ओली. शेवटाक मायना कुडतरे पुलिसांक दवरले ॲडव्होकेट आत्महत्या प्रकरणात FIR नोंद करचीच पडली. मरण आयिल्ल्या ॲडव्होकेट जयंत प्रभूच्या सुसायड नोटात उल्लेख केल्ल्या बायल PSI आनी 4 कॉन्स्टेबल आड जाल्ल्या आरोपांची पुलीस चौकशी करतले अशें उप अधीक्षक संतोष देसायान सांगले. पयर पुलीस म्हगेल्या रातचे घरा कडेन आयिल्ले आनी म्हगेल्या भावाक सोदपाक लागले आनी आमचे घरा रातचे येवन आमकां त्रास करपाक लागले आनी सांगपाक लागले की आमी म्हगेल्या भावाक घरा लिपोवन दवरता. ताचे फॅमिली मेंबर्सांनी दोतोराच्या तांकां कळयिल्लें की तो पळय भुरगो आसा ताका ते सोदपाक घरा कडेन गेल्ले की तो IPHB एडमीट आसा, तो घरा कडेन ना. आनी हो क्लियर कट WhatsApp मेसेज दोतोरा मोबायला वयल्यान त्या रिक्वायर्ड ऑफिसर पळय आसा PSI आसा ताच्या मोबायलाचेर तो तें जातकीर 6:15 सुमार मेसेज वचून सुद्दां 10:30 सुमार ती ताच्या घरा कडेन गेली. ह्या प्रकरणात गुन्यांव नोंद केला. छळ झाला काय ना हाची तपासणी करतले अशें देसाय सांगता. निमाणे मडगांव DYSP संतोष देसायान मायणा कुट्टरी पुलिसांक लेडी PSI आड सर्गेस्त ॲडव्होकेट जयंत प्रभूचे आत्महत्या गुन्यांव नोंद करपाचो आदेश दिलो. देसायान सांगले एके बायलेन आपलो सहकार्याक संदेश धाडून आनी तिका फॉलोअप करून त्रास दिता अशी कागाळ केल्ल्यान पुलिसांनी 24 ऑगस्टाक गुन्यांव नोंद केल्लो. फुली कॉपरेट केले. आमचे डिमांड इतलोच आशिल्लो की आमचो एक सिनियर कलीग आसा आशिल्लो ॲडव्होकेट जयंत प्रभू आनी ताजो सुसायड आशिल्लो पळय तो एबेटमेंट टू कमीट सुसायड म्हणून रेजिस्टर करचो असो आमी एक कंप्लेन दिली. आतां ताची चल्यान कंप्लेन ती रेजिस्टर जाली नाशिल्ली. ती रेजिस्टर करची आनी जे पळय कोण ऑफिसर्स ह्या खातीर रिस्पॉन्सिबल आसा तांचे FIR रेजिस्टर करचो अशें डिमांड आसा. तो आमी बरे वेळ रावन आमकां
पुलिसा कडेन कॉपरेशन मेळ्ळें आनी आतां आमकां 100% हें मेळ्ळां कन्फर्मेशन मेळ्ळां की ऑफेन्स रेजिस्टर जालो लेडी PSI अनुष्का परब आनी 4 कॉन्स्टेबल्स हांचेर सद्याक ऑफेन्स रेजिस्टर जाला जे दोतोराच्या घरा कडेन गेल्ले रातची सवाय 10 वरांनी आनी ताचे दुसरे दिसाक ताणें डायिंग डिक्लेरेशन करून नोट बरयला सुसायड नोट करून ताणें सुसायड पयर पुलीस म्हगेले रातचे घरा कडेन आयिल्ले आनी म्हगेले भावाक सोदपा लागले आनी आमचे घरा रातचे येवन आमकां त्रास करपा लागले आनी सांगपा लागले की आमी म्हगेल्या भावाक घरा लिपोवन दवरता आनी ताका लागून म्हगेल्या बापाचेर खूब प्रेशर आयलो आनी म्हगे बापूय डिप्रेशनाक गेलो आनी काल म्हज्या बाबान आपलो जीव घेतलो पुलिसा प्रेशराचेर आनी मरचे पयलीं म्हगे बाबान एक सुसायड नोट बरयलो आनी तातूंत भितर PSI अनुष्का परब हांचें नांव घेतलें आनी तांचे 4 पुलीस कॉन्स्टेबल आयले हांचें नांव घेतलें आनी म्हणलां की तांचे प्रेशराचेर आपूण आपलो जीव दिता आनी ताणें आपले त्रास केला म्हणून आपूण जीव दिता अशें म्हणून ताणें आपल्या हाचेर बरयलां नांव पुलीस स्टेशनाचेर आयलां. कायदो आम जनतेक लागता तसो पुलिसांकूय लागू जाता. जायते खेपे पुलीस कायद्या भायर वचून दादागिरी करतात. लेडी PSI अनुष्का परबान कॉन्स्टेबलाक घेवन कशे तरेन बेकायदेशीर हालचाली केल्यो तें सांगतना अमेय प्रभुदेसायान पुलिसांची दादागिरी आनी बेकायदेशीरपणाचेर बोट दवरलें. आयकात ताका. कायदो सांगता की बिफोर सनसेट आनी आफ्टर सनरायज ह्या मदल्या टायमार घरा कडेन वचून इन्वेस्टिगेशन करपाक मेळटा नाजाल्यार ती प्रॉपर परमिशन वचची पडटा. सो हांगा परमिशन नासतना आनी हांगा आमचो एकूच मेन इशू आशिल्लो असो की जाल्लें कितें की आमी ताचे फॅमिली मेंबर्सांनी दोतोराच्या तांकां कळयिल्लें की तो पळय भुरगो आसा ताका ते सोदपाक घरा कडेन गेल्ले की तो IPHB एडमीट आसा तो घरा कडेन ना आनी हो क्लियर कट WhatsApp मेसेज दोतोरा मोबायला वयल्यान त्या रिक्वायर्ड ऑफिसर पळय आसा PSI आसा ताचे मोबायलाचेर सो तें जातकीर 6:15 सुमार मेसेज वचून सुद्दां 10:30 सुमार ती ताच्या घरा कडेन गेली. ह्या खातीर ऑफेन्स. आनी ह्या एकूण प्रकरणाचेर मडगांवचो DYSP संतोष देसायान कशा उतरांनी स्पश्टीकरण दिलें तेंवूय आयकात. पुलिसांच्या इन्व्हेस्टिगेशन नेमा विशीं आमच्या रिपोर्टरान ताका प्रश्न विचारलो. आयकात ताची जाप. आमी 24 तारखेर एक ऑफेन्स रजिस्टर केल्लो एकट्यान कंप्लेन दिली लेडीन की आपल्याक एकटो आपल्याचो कलीग आपल्याक सतायता आनी आपल्या फाटल्यान येता आपल्या मेसेजी धाडटा आमी ऑफेन्स रजिस्टर केल्लें तेजें इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसलें. तेन्ना आमी त्या इन्व्हेस्टिगेशन करता आसतना आमी आमची लेडी PSI इन्व्हेस्टिगेशन करताले तेन्ना ड्युरींग द कोर्स ऑफ इन्व्हेस्टिगेशनाक तें गेल्लें तेन्ना तेणी तेंच्या कोण एकट्या त्या एक्युजाच्या बापायन हें केलें की दुसरे दिसा तेणें सुसायड केली. ते म्हणटा की पुलिसान स्वताले म्हणून तेणें हें केली आनी तेणें सुसायडान नोट दवरलो. आमी सद्याक केस रजिस्टर केली आसा आनी आमी इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा कितें आसा तें पळयतले कितें कितें खरें हॅरेसमेंट जाला कितें आसा तें पयलीं आमी केस रजिस्टर केली. साहेब खंयचे पुलीस स्टेशनाचेर केली? मायना कुर्तनी पुलीस स्टेशन मायना कुर्तनी पुलीस स्टेशन केस रजिस्टर केला इन्व्हेस्टिगेशन चालू. सर साहेब हे जे इन्व्हेस्टिगेशन ऑफिसर आसा हेणी इन्व्हेस्टिगेशनाक वचपाक जायना अशें कितें आसा? तशें कांय ना इन्व्हेस्टिगेशन प्रोसेसाक गेल्ली तें बट तेमी प्रायमा बेसी म्हणलां की अशें अशें लावन तेणें शेअर केली बट तेजेर पळयता न्हू इन्व्हेस्टिगेशन कितें आसा तें जातालें. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत आनी सानिका नागवेंकार. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. DMF निधी आनी प्रस्तावात वचपी वेगवेगळ्या प्रकल्पांचेर मडगांव दक्षिण गोंय कलेक्टर इमारतीत जिल्लो गव्हर्निंग कावन्सिल मिटिंगेत चर्चा जाली. तशेंच पंचायत, पशुसंवर्धन, पशु वैजकी आनी भलायकी खाते अशा विविध खात्यांचे नवे प्रकल्प येतले. दक्षिण गोंय जिल्लो अधिकारी अश्विन चंद्रून म्हायती दिली. DMF Governing Council meeting. In the meeting, we had Honorable MP sir, Honorable MLA sir from Savade and other departments. So we had discussed various projects which are ongoing in the DMF proposals, and also we took up several new projects of various departments such as Panchayats, Animal Husbandry, Veterinary, Health Department, and we have sanctioned several projects. So the meeting went good. ये बेसिकली माइनिंग अफेक्टेड एरियाज जो असतात
लोकांचे जॉब गेले, लोक सारखे रस्त्यार पडले. ओके, सो असो हो जो फंड आसा हो फंड कसो यूज करूंक जाता आमी मायनिंग अफेक्टेड लोकांक. कोणे लोन घेतलो, कोणे ट्रक घेतले, टॅक्सी घेतले, कोणे गाडे घाल्ले, एक फावट मायनिंग बंद जाले सगळ्यांचेर पोटार खट. सो ह्यो मिटींग पळय जाता हाऊ वी कॅन यूज दॅट फंड जुडिशियसली, मिसयूज जावंक जायना. सो जेन्ना खंयचो डिपार्टमेंट, आमचो फक्त एकूच हें आशिल्लो की सगळे डिपार्टमेंट आतां आसा पार्ट ऑफ दीस डिस्कशन, आपणाचे प्रपोजल घेवन येता की आमी हें सेटअप करूंक सोदता विथ डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड. सो आमचो एक प्रश्न आशिल्लो जो आमी कन्वे केला की सपोज डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड नाशिल्लो जाल्यार हे डिपार्टमेंट सगळे येवपाचे, तांचो कायदो ह्या लोकांक हेल्प करपाक. मायनिंग अफेक्टेड लोक, तांची परिस्थिती इतली, तांचो MLA आसा ताका खबर आसा इतली परिस्थिती बाद जाल्ली आसा, सो टू हेल्प देम. बट अशें न्ही की डिपार्टमेंट येवन मिनरल फंडांचे पयशे घेवन हेल्प करता. ना, सरकारा कडच्यान फंड येवपाक जाय. डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड आसा तो लोकांच्या फायद्याक आसता. वाठारांतल्या लोकांक स्कील डेव्हलपमेंटाचे जे चर्चा जाल्या, तांकां कचरो कलेक्शनाक म्हणजे वेस्ट मॅनेजमेंटा भितर व्हेकल्स दिवपाच्यो, मटेरियल रिकवरी सेंटर आसा ते इम्प्रूव करपाचे. मागीर जे लोक पळय कशे आसा की कोणाक पळय गरज आसा ते उदक बिदक ज्या जाग्याचेर पावना थंय वॉटर सप्लायचे डिपार्टमेंटाच्यान प्रपोजल आसा. अशा पद्दतीचे वेगळे वेगळे हेल्थाचे प्रपोजल आसा आनी हे सगळे प्रपोजल्स आमी ते कशे आसा डिस्कस करून पास करतात. आज खुबशे प्रपोजल असले जाल्ले आसा. गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, गौतमी गांवकार आनी संगीता ओली. 23वे बाणावले विलेजर्स फुटबॉल सर्तीत डॉन बॉस्को ऑडिटोरी फातोड्डान CSC कासावलीचेर शेक गाजयलो. 4-3 अशा गोल फरकान हो रंगीत खेळ सोंपलो. सेंट जॉन दी बाप्टिस्ट खेळामाळार जाल्ले दांडो बॉयज क्लबाच्या 23वे बाणावली विलेजर्स फुटबॉल सर्तींत डॉन बॉस्को ऑडिटोरी फातोर्डान CSC कासावलीक टाय ब्रेकरावर 4-3 अशा गोल फरकान हारावन सर्तीच्या क्वॉर्टर फायनलींत सुवात मेळयली. गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, गौतमी गांवकार आनी भक्तीपय बाळगी. शेनवारा कमी चड पावस पडपाची शक्यताय आशिल्ल्यान हवामान खात्यान येल्लो अलर्ट दिला. लोकांनी सादुरताय बाळगुची हवामान खात्याचो सल्लो. IMDच्या मतान मळबांत कुपा दाटपाची शक्यताय आसा. कमी चड पावस पडूं येता. चडांत चड तापमान सुमार 32 डिग्री सेल्सियस मेरेन पावपाची शक्यताय आसा. जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 26 डिग्री सेल्सियस मजगती उरतले. तापमानात व्हड बदल जावपाची शक्यताय ना. 3 सप्टेंबर मेरेन दक्षिण महाराष्ट्र, गोंय दर्यादेगेर आनी ताचे कुशीक वादळी परिस्थितीची शिटकावणी हवामान विभागान दिल्या. वाऱ्याचो वेग वराक 35 ते 45 किलोमीटर मेरेन पावपाचो अदमास आसा. धोकादायक परिस्थितीक लागून ह्या काळान नुस्तेमाऱ्यांनी दर्यांत वचचें न्हय असो खर सल्लो दिला. शेनवारा येल्लो अलर्ट. कमी चड पावस पडटलो. गोंयच्या दर्यादेगेर वादळी परिस्थिती. IMDची शिटकावणी. नुस्तेमारी करप्यांक शिटकावणी. शेनवारचे तापमान 32 आनी 26 डिग्री सेल्सियस. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आनी आयचे हे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसो.